गंगाराम रावत पयले सुवातेर हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा सगळे म्हाजे पंच मेंबर जे लास्ट 2 म्हयने म्हाज्या वांगडा सारकेच रावले आनी लास्ट सरपंच जावं पर्यंत सारके म्हाज्या वांगडा रावले एज अ इंडिपेंडंट सरपंच म्हणून ह्या आल्दोनाचो. आनी तशेंच हांव सगळ्याक स्पेशल थँक्स म्हणटा प्राणेश हेणी सगळी लीड घेवन म्हाका ही सरपंच जावपाची हें दिली, तशेंच संदी दिली. तशेंच हांव आमचे कोविडाच्या टायमार आमकां तुमी जाणा आसतले आमकां चड हेल्प कोणाचो मेळोंक ना, तरी आसतना आमकां किरण भाईन आफोन पर्सनली आफोन तेणी आमकां हेल्प केलो आनी आमच्या सगळ्या मेंबरांक फूल ना पाकळी तरी कितें दिवन लोकां खातीर तेंच्यांनी हें केलें. तशेंच हांव आतां सांगूंक सोदता कितें फुडल्या अपकमींग इलेक्शनाक आमचो किरण भाई आमच्या कॉन्स्टिट्युशन बसतलो इंडिपेंडंट आनी ताका आमच्या मेंबरांचो तसोच म्हाजो फूल सपोर्ट आसतलो. घेवन हांव आमच्या गांवचें कितें डेव्हलपमेंट उरलां जावं करपाचें आहा तें हांव बरे भशेन करतलो. तेंच्याच हितूर बाकीचे सगळे मेंबर जशे म्हाज्या वांगडा आसा तांकां घेवनूच सगळे डेव्हलपमेंट हांव करतलो. चड करून आमचे मेन मार्केटाचो प्रॉब्लम आहा तो सॉल्व जावपाक हांव तांकां घेवन वयतलो. सुभाष गंगाराम राव. पयलीं आल्दोना गांवांत जो आमचो सरपंच बाब सुभाष रावत हाची अनओपोज निवड जाल्ले बद्दल तांचें हांव अभिनंदन करता. तशेंच ताच्याच वांगडा जे बाकीचे सगळे पंच तांच्या वांगडा ठामपणेन इतल्या वायट काळान सुद्दां वायट काळ म्हणचो पडटा कारण हांवें खूब तेंपान पयले फावट पळयलां की अविश्वास ठराव संमत जाल्या उपरांत 50 दीस सरपंचा विना ही पंचायत उरता हें हांवें म्हाजे कारकिर्दीन तरी इतलें हें पळोवंक नासलें. पूण आमी सोजमोंक शकता हें कित्याक लागून उरलें तरी आसतना ठामपणेन बाकीचे सगळे पंच मेंबर जे डेप्युटी सरपंच तशेंच बाकीचे पंच मेंबर तांच्या वांगडा ना झिजकता ना खंयच्या दबावाक बळी पडटा हे तांच्या वांगडा रावले. ताका लागून हांव तेंचें सगळ्यांचें अभिनंदन करता. येणाऱ्या काळांत आल्दोना गांवचो विकास करप तुमी जो ताका प्रश्न विचारलो आल्दोना गांवचो विकास करप हो सरकाराक धरून ते करतलेच कारण पंचायत ही इंडिपेंडंट बॉडी आसता आनी हातूंतसून जें कितें पंचायती कडेन घडटा जें कितें पंचायत करूंक शकता आनी जें कितें तेंची रेजोल्युशन्स आसतल्यो बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आसतल्यो ते सगळे सरकारा मार्फत धाडून ते गांवचो जो विकास करप हें ध्येय जें तेंचें आहा हें ते पूर्ण करतले असो हांव विश्वास बाळगिता.